सांजाव घुता मरे वाट आमकां दिसना, आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक हसना अशें म्हणत सांजावाचो घोस्त लोकांनी काढलो. हय, राज्यात सांजावाची उमेद पाताळला. हांव मनीषा तुमकां ह्या खासा कार्यावळीत येवकार दिता. तुमच्या खातीर ही खासा सांजावाची मेजवानी हांव घेवन आयला. पळयात खायत पीत नाचत गायत लोकांनी वाटून घेतिल्ल्या ह्या खोशयेचे काय उर्बेवरीत खीण. गोयात जायत्यो सण परबो लोक व्हडा उमेदीन आणि एकचारान मनयतात. हो दीस सेंट जॉन बाप्टिस्ट हांचो जल्मदीस म्हूण मनयतात. ह्या दिसा लोक तकले कॉपेला घालून हातात पिराडे घेवन बँड वाजयत हो खासा उत्सव व्हडा उमेदीन मनयतात. पळयात काय मनाक धादोसकाय दिवपी सांजावाचे खीण आणि लोकांमदी पाताळलेली उमेद. नाव कितें सर? रोजारियो फर्नांडीस. ओके, आरामोलसान येयला तुमी? हय. सो ह्या सांजावा फेस्टिवलाक कितले फाटी येयले तुमी? हांव 25 वर्सां जालीं आतां. सो तुका हांगासलें कशें लागता हांगासलो हे आमचो बरें केलां तेंच्यांनी खंय. बोट फेस्टिवल हांगासर जाता सो तेज्या प्रमाणे तुमी कितें सांगतले? बरो तेंचे सगळे करप बिरप. ओके, आयज तुमी बायन बा उडकी घातल्या? आजून आमी घेवंक ना पूण न्हावपाची एक उमेद आहा ही. ओके, सो तुमी वयतले आतां? हय, आतां वयतले. आमी सोगले जावूय ओडतो चोडा तेपान पेटल्या सांजुवांचे फेस्त म्हणून आमी मावोड्या आयल्या. माथ्याक कोपेलां घालून उदोक नांग भायर सोल्ल्या. आयच्या दिसा व्हडले आमी नोकोकूय पावल्या. सांजुवां गुंता मुरे वाट आमकां दिसोना. आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसोना. चल रे पिये रे तूं इलो गे रे फाल्यां कांय मेळोना. कसली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना. वडिलांच्या कायद्या पोरमोणे उदोक नातांव बांयचे. घोडे गात फेस्ते आमचे मावोडेचे. 15 दीस आलचे न्हूय हांगाचे बरेंच आमी घेवचे. चल आतां सांजेव कोरिया मागीर ते पोवचे. सांजुवां गुंता मुरे वाट आमकां दिसोना. आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसोना. चल रे पिये रे तूं इलो गे रे फाल्यां कांय मेळोना. कसली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना. सगळ्यांक पयलीं सदां दिवा सांजाव प्लस इतके दीस पावस नासलो गोंयान. आमी चिंतताली की बांयो भरतल्यो काय ना नो. मातशें आसलेलें उच सकयल जातालें सांजावाक घेवन, पूण देवान दिलो पावस, बांयो भरल्यो.
कालपासून दिसता हांवें फोन मारून विचारलें की बाबा ह्या वर्साचो प्लॅन कितें. वर्सा आमी येता सांजाव सेलिब्रेट करता, बांयक उडी मारून खुर्साक वाटी पेटोवन तेर्स करून चालू करता. तशें हांव मागता की दुसरे कडेनी मॉडर्न खूब जाला पूण पयलीं आदल्याचें जें आमचें ट्रेडिशनल आहलें बांयक उडी मारून बरे भाशेन मजा करून आमी सेलिब्रेट करताले. आतां मस्तेपणां वाडल्या, खूब कितें जाता. सो सगळ्यांक मागतलें हांव की वस्तीपणां करिनासतना बरे भाशेन एन्जॉय करून सांजाव मनयचो. विवा. मोगाळ भावा भयणां सगळ्यांक सांगता आयज विवा संजा म्हणून तुमकां सगळ्यांक सेलिब्रेट करून आमी तुमचे पासत मागता आनी देवा कडेन मागता संजाव बरे भाशेन गेल्या पुरो आनी बरे भाशेन जाल्या पुरो. झगडी करची न्हू आनी बरे भाशेन संजाव फुलोवचो. जाऊया आमी फेस्ताक आयल्या म्हूण मड्यान बोबाव पडला. म्हज्या सासू पायन तीन कौशे सोरो हाडला. तीन कुडवाची सान्नां केल्या आनी दुकोर मारला. शेजारच्या कुसुमानान उणूस धाडला. हांव सगळ्या वास्कोकारांक आमच्या जॉन बाप्टिस्ट फेस्ताचे उनोनीत परबी दिता. तश्योच हांव कॉपेल कमिटी चेअरमॅन आमचो अलेक्स, तसोच मारियो जेंच्यांनी हे आमचे लायव्ह बँड हाडला आग्नेल, सगळे आग्नेल अँड ग्रुप. हांव तांकां देव बरें करूंक म्हणटा की हे ट्रेडिशनल आमच्या म्हाका दिसता भुरगेपणांतल्यान जे शेजांव हो सगळ्या गोंयकारांचो सण. हितूर मुस्लीम, हिंदू, कॅथलीक सगळे एक जावन साजरो करता. तशेंच पयलीं शेजांव कसो आसलेलो सगळे बांयनी म्हाका दिसता आमच्या वॉर्डान मुनवेलान 15 तरी बांयो आहा. 15 बांयोनी आमी उडक्यो मारीत भितर मस्ती करीत आमी हो सेलिब्रेट करताले. पूण आतां ह्या गव्हर्मेंटान खंय तरी न्हंयो बांयो नश्ट केल्या. ताका लागून एकूच बांय क्लीन करून सगळ्यांक एकी कडेन युनायटेड हाडून आमी शेजांव साजरो करतात. आनी हो सण आमी कंटिन्यूस चालू थेतले आनी जो पर्यंत आमी आसा तशीच आमचे पिढयेक आमी दाखोवंक दिता की ही संस्कृताय आमी. हांव कोणा कडेन तरी हांगासर उलयतालो. हो एक्चुअली सण खंय काजाऱ्यांचो मावडच्यान देणगी दिली जातात आनी सगळी न्यू काजारी जेन्ना हांगासर येतात तेन्ना सगळे मावडच्यान देणे दितात आनी ते जेन्ना शेजांव सगळे लोक दारांनी भोंवतात आनी ते तांकां दितात देणके. पणस आसूं, आंबे आसूं, अननस आसूं, बाटल्यो आसूं आनी सगळे सेलिब्रेट करता. हांव मागता वास्कोकारांक आनी गोंयकारांक विवा शेजांव. आनी हो इतलो बरो सण आयचो दिसाचो सगळे एकठांय जावन हांगा बांय क्लीन करता, बांय उस्पिता. एक वीक भर पयलीं आमी सगळे कामाक चालू करता भुरगे मेळोन. सगळे हिंदू म्हणना, क्रिस्तांव म्हणना जावं मुस्लीम म्हणना सगळे बांय कडेन येवन एक आमी थंय सगळे 7-8 दीस पयलीं ती बांय क्लीन करून सगळे आमकां कोण कोण हेल्प करता हांगा बरें दिसता म्हाका तें पळोवन. आनी अशेंच हे आमचे फ्युचर नेक्स्ट जनरेशनान हे चालू दवरचे. आनी हे सगळे भुरग्यांक सांगता हांव की आतां आयज आमी फाल्यां ना, तुमी सदां आसतले. तुमी हे नेक्स्ट जनरेशन हे सांबाळून दवरपा जाय. हे सण लंडना गेले जाल्यार लंडनाच्यान परतून हिंगा येवपा जाय. आमी हो शेजांव वर्सां वर्स करताय. आमचे भुरगेपणाच्यान आमकां उडयलो, आमकां हो शिकयलेलो. हे आतां आमी फुडें व्हरपाचे व्हडले न्हू. आतां आमचे व्हडले भुरगे ना. आतां आमकां जाता तशी करताय आनी वर्सां वर्स आमी हे करतले. Like to give a message to my future generation. Please continue with the same tradition because this tradition has been followed from our forefathers. And our forefathers has taught us to do it in a nice way and with unity and with all our culture and everything. So we don't politicize any of these things. We come together in general and we come here to celebrate Sanjav. So I would request all my fellow colleagues to just enjoy yourself and take care of yourself and enjoy. हांव सगळ्यांक सांजावाची परबी दिता आनी तशेंच कॉन्ग्रेट करता यंग बॉयज ऑफ वॉर्डान तांकां की हेंच्यांनी हें ट्रेडिशन आजुनूय राखून दवरला म्हटल्यार कितें आहा. आतां आमच्या नंदा बाबान सांगलां तशें सगळे कडेन सगळ्या बांयनी आयज उडक्यो मारपाक हें ना. कित्याक बांयो पिड्ड्यार जाल्या, बांयन उदीकूय पिवंक मेळना. त्या खातीर हांव फर्स्ट म्हणटा तें
ह्या भुरग्यांक फर्स्ट परबी दिता कित्याक हेंच्यांनी हो ट्रेडिशन आहा पळय तो लायव्ह दवरलो आनी हो हेंच्यांनी हें फुडें दवरचें आनी आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाकूय हें कळोन येवचें की बाबा हो सांजांव आसता आनी हेंच आमी ट्रेडिशन फॉलो करचें. सांजवां गुंता मुरे वाट आमकां दिसोना आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसोना चल रे पिये रे तूं इलो गे रे फाल्यां कांय मेळोना असली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना सांजवां गुंता मुरे वाट आमकां दिसोना आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसोना चल रे पिये रे तूं इलो गे रे फाल्यां कांय मेळोना असली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना. तुम्ही पळयले कशा पद्धतीन लोकांमदी उमेदीची ल्हार पातळला ती. घेऊया या खासा कार्यावळीतल्यान एक लहानसो विसव. तुमका सगळ्यांक विसवा उपरांत येवकार सांजावाच्या ह्या खासा कार्यावळीत पारंपरिक लोकजीण, लोकनाच, संस्कृताय आणि पारंपरिक दायजांचे दर्शन घडून हाडटा. लोकांनी लेगीत खोशी वाटून घेतली. ऐका तांच्याच कडल्यान ह्या दिसाविषयी आणि तांच्या खोशयेविषयी ही खासा माहिती. विवा सांजांव एवरीबडी गोवा विवा सांजांव तुमकां सगल्यांक आयचे पोरबीचे उनुनीत पोरबी दिता सगल्यांक. आयचो दीस जो जावन आसा आमचे युनिटी आनीक खुशालकायेचो आनी हेका आनीक हे करपाक आमकां पावसानूय बरो एक तेंको दिलेलो आहा. तर थँक्यू सेंट सांजांव तुवें आमकां भरपूर पावस दिला म्हणून आतां पर्यंत आनी ह्या वर्सा बेसांव घाल ह्या पावसाचेर आनी आमच्या सगळ्यांचेर आमकां सगळ्यांक खुशालकायेन बोल ह्या वर्साच्या पावसा बरोबर. आनी खूब खुशालकाय आमच्या गोंयांक मागता. जे कितें वायट आहा तें पयस जावं दी आनी जें कितें बरें आहा सांजांव तूं आमकां हांगा पळय आनी आमकां राख सांबाळ आनी ह्या सगळ्याचेर तुजें बेसांव घाल. वर्सान वरोस आमी ह्या तोडयेर नांव घेतात आनी तशेंच आमकां हिंदू भाव आमचे आहा पळय ते आमकां वार्षिक आमकां हिंगा न्हांवपाक चान्स दितात. आमी पयलीं कपलेश्वरी देवाक नाल्ल फोडून उजवाती लावून आमी उडयो मारतात. तशेंच ही आमची ल्हान भुरगीं पासून वार्षिक हिंगासर येतात आनी आमकां उमेद दितात. तशें तुमी येतात आनी आमकां उमेद दितात खूब. ही म्हण आमकां चड उमेद. आयचो दीस आमकां जेजूक आयज स्नान दिलेलें आमच्या सांजावान बॅप्टिसान सेंट बॅप्टिसान जो हें दिलेलें स्नान दिल्लें जेजूक. आनी ह्या वर्साक सावन आमी एवरी वर्साक हिंगासर आमी सांजाव करतात आनी बरो उमेदीर मनयताय. 24 तारखेर 24 जुनाचे आनी सकाळीं फुडें आमी नाल्ल बी फोडून घरा कडेन आमचो सांजाव आहा इश्टाच्यो तेका न्हावून बिवून आमी येवन हिंगा कपलेश्वर देवाक नाल्ल फोडून आमी हिंगासर सेलिब्रेट करताय. आनी आमकां खूब उमेद येता. वर्सान वर्स आमी अशें सगळे एकठांय मेळून आमी सांजाव करतात. तुमचे नवे जावंय बी येता तांकां आमचे नवे जावं येवपाचे आसात ते मातशे लेट उरल्या पूण तेवूय येतकच आमकां आनीक उमेद येतली. जावं येता जावं येवन बरें नेटार उडयतात आमी हिंगासर. आमकां वजे येता, पातोळी येता, सगळे येता. हाडटाय आमकां अणसां हाडटाय, पणस हाडटा सगळे. विवा सांजाव. आमी सगळे जावूय व्हडतो तांव चोडा तेंपान पेटल्याव सांजवांवचें फेस्त म्हणून आमी मावोड्या आयल्याव. माथ्याक ई कोपेलां घालून उदक नांग भायर सरल्याव. आयच्या दिसा व्हडले आमी नोकोकूय पावल्याव. सांजवां गुंता मुरे वाट आमकां दिसोना आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसोना. चल रे पिये रे तूं इलो गे रे फाल्यां कांय मेळोना असली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना.
this monsoon season, this is the festival being celebrated all over Goa, and for that matter, San João the Baptist, who basically led the way for Jesus the Saint for baptism, अशे सगळे मानता. As against this background, you know, this festival is celebrated with great religious fervor, and even though it is Saint John the Baptist, people from all communities come together and they like celebrating this festival because you dance in the rain. This festival is on the 24th of June. Every year it's celebrated. This year we are having it on the 23rd here, organized by the Sports and Cultural Club of Mado. And I thank Sir Mavan Vidino for supporting them. ह्या पाटी आमी पयले भाशेनच आमची आदली परंपरा जी आमी घरांनी भोंवताले ते भाशेन आमी भोंवल्यात. सगल्यांक आमी वीश केला. आयचो आमच्या पात्रोन सांत जोन बाप्तिस्ताचे परबेचो दीस म्हणटच ह्या दिसाक आमी सगल्या घरांनी भोंवन एकमेकाक येवकार मोगाचो येवकार वीश करतात आनी ती आमकां येवकार दिवन आमकां जायते अणस पणस आनी कितें जायते दितात. खुशालकाय भोगता घरांनी भोंवन. सांजा पयलो पावस पड म्हण ती एक बरी खुशालकाय न्हू. होय, सांजा पयलो पावस पडला. पावस मागताले आमी आनी तो पावस पडला आनी जेन्ना आमी भायर सरतालो तेन्ना जायतो पावस पडला. मागीर पावस ऑटोमॅटिकली बंद जाला. तेरे आसा आमगे भुरगे केन्ना फाट सरोना. जाप डाप करून भोंवन या म्हणून मुखार सरले आनी हांव संजा आयज हांगासर कोपलाको येवन आमी काबार केला. कोपलाको स्टार्ट करतात आनी कोपलाको एंड करतात. बाय तुमी उडी मारल्या ना, बांय थोडी आमी मारपाक जायतर दिसांनी बंद केला. कित्याक बांय न्हू आतां बंद नाय, त्यो मुडा मातशे वीक आसताय. उडी मार जाल्यार ते पोसोन भितर कोण हें जायत म्हूण ते आतां कंटिन्युअली बंद केला. ती रिस्क आमकां नाका म्हूण आमी घरान भोंवता तें सेफ. सगल्यांक तुमकां पयले सुवातेर आज सांजावाची परबी सांत जोन बाप्तिस्त आमचो बाणावलेचो पात्रोन, आनीक सगल्यांक तुमकां गोंय आसलोल्यांक आनीक जशे कोण गोंयांत ना आमचे सगळे भाव आनी भयण्यो ज्यो परदेसांत आसात तांचो आमी खूब उगडास करता. आनी हें फेस्त आमी आयज घोणघोणान हिंगा हें आमी सेलिब्रेट करता आयज. सो सगल्यांक तुमकां विवा संजाव. हे पाट बांय जोडें उदक चोडा आनी मागीर ते भाशेन हें जालें नाय बांय बी तेका लागून. आमी सोगले जावूय ओडतो चोडा तेपान पेटल्या. सांजुवांचे फेस्त म्हणून आमी मावोड्या आयल्या. माथ्याक ई कोपेलां घालून उदक नांग भायर सरल्या. आयच्या दिसा व्हडले आमी नको खंय पावल्या. सांजावांक आमी बरे भाशेन सगळी मॅचिंग ड्रेसां घालता, कांकणां बिकणां सगळी आनी काळान भात बोडे आनी स्पेशली आमी बॉम्बायकारांक पूण आमी येता एन्जॉय करून एवरी इयर आम्ही गोंयकार पण आम्ही येताय फिश करून आमच्या सांजाव फिश करपाक आम्ही हिंगा येता. आता वयता थंय कशें आसा संजेवाक तुमी हेतून उडक्यो मारता, उदकांनी उडक्यो बी मारता. हांगा कितें करता तुमी? या वर्सा आमकां मेळना. कित्या खातीर? पावस आतांच चालू जाला. बांय सुकल्या बांयन उदीक ना. ह्या पटी उडूंक मारून मेळची ना. तुमी आतां कशें सेलिब्रेट करतले? आमी मागीर लास्टाक आमी स्विमींग पूल येतले. ऑल्टरनेटिव्ह स्विमींग पूल, रेन डान्स. आता हेच्या फुडें रेन डान्स आमचो. बियर पियेता, सान्नां खाता आनी सगळे फ्रूट खातात आनी तुकडा मास खाता आनी लुईस आमकां एकदम बेस्ट ट्रीटमेंट दिता. सगळे खुशालकायेन आनी उमेदीन हे आमच्या सुकुल्ल्या वाड्यान जायतो लोक
बॉम्बेसान येता जावं आमच्या गोंयच्या दुसऱ्या वाठारांसान येता आनी एक खोशयेचें एक वातावरण क्रिएट करता ज्या जाग्यार आमी सगळीं आसोन खेळोन नाचता कांतारां म्हणटा फळां खाता दुसरे भाशेची आनी मेन ट्रेडिशन म्हणजे एक डाली भेटयता ह्या कपेलान. डालयेचो मिनींग म्हणजे जी कोणाची आंगवण आसता जावं काजराची जावं पयले भुरग्याची ही आंगवण ती फारीक करता डाली आनी डाली दितना सदांच सगळे भाशेची फ्रुटां आसतात भितर आनी फ्रुटां खावन ती आपलो मोग वाडयतात. आनी आयज पावस उणो आहा ह्या निमतान आमकां बायन उडकी मारूंक मेळोंक ना तरी पूण आमचो रेन डान्स आसतलो तो वर्साच्या वर्सा आसा आनी आमी ह्या वर्सा सुबेज वेळ थिंगा दितले रेन डान्स. आमी सगळे जावूय ओडतो चोडा तेपान पेटल्याव सांजुवांचे फेस्त म्हणून आमी मावोड्या आयल्याव माथ्याक ई कोपेलां घालून उदक नांग भायर सोल्ल्याव आयच्या दिसा व्हडले आमी नोकोकूय पावल्याव सांजुवां गुंटा मुरे वाट आमकां दिसोना आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसोना चल रे पिये रे तूं इलो गेरे फाल्यां कांय मेळोना असली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना. वडिलांच्या कायद्या प्रमाणे तुम्ही पळयले कशा पद्धतीन लोकांनी आपली मतां मांडली आणि खोशी व्यक्त केली. हय, हीच ती लोकांमध्ये पातळलेली सांजावाची उमेद. तुम्ही लेगीत हाचो बरोच लाव घेतला आसतलोच. तर आता वेळ झाला ह्या खासा कार्यावळींतल्यान रजा घेवपाचो. हांव मनीषा तुमची रजा घेता. तुम्ही खंयच वचनाकात, पळयत रावात गोवा 365 मोगासचो.